जाता 5 फ्लोराचो, मायट बी डायटिनाचो आसूं शकता हो आनी कोणाचो आसूं शकता, हें तुमी फायंड आउट करा. पण हांवें तुमकां इंटिमेट केलां की आमची कंप्लेन आसा हांगा रिवर ड्रेजिंग जाता, हांगासर आमचे तिसरे बीन काडटा लोक हांगासरलो सगळो. सो हें सगळं पिड्यार जातलें, कळ्ळें तुका. सो हे हांगासर लोकांचे जिवनूच तेजेर आसा. हांगासर लोक हांगासर तेजे आपले पोट भरता. म्हणजे आता सध्या ऍक्टिव्हिटी ना सध्या ऍक्टिव्हिटी ना, पण आफ्टर इलेक्शन 20 तारखेक इलेक्शन, 22 तारखेक रिजल्ट, 23 तारखेक येवं शकता. हें आतां तुमकां सांगता. आनी हो येतलो रॅजिंग म्हणजे मदींच करता मदीं करताले. तुम्ही सोशल मिडियाचेर वचा, रिवर रॅजिंग इन रेज मागूस, हे सगळे तुमकां व्हिडियोज येतले. तुमकां लिंकूय म्हाका दिसता हांवें अटॅच केल्ले, तुमी पळया म्हणून. ते लिंकूय तुमी ओपन करून लिंक म्हाका मातशें शेअर करता. आय विल शेअर इट यू अगेन टुडे. तुमी पेजेर पळया. सो तुमी कन्सर्न डिपार्टमेंटान बाकीची जी आहा पळय आमचे कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स, NIO, ऍक्च्युअली ते जॉईंट इन्स्पेक्शन होते कलेक्टरान बी केल्यार बरें जातलें सर. हय तुमी पळय, आमी तुमकां कंप्लेन केल्या कित्याक लागून तुमी इज वन ऑफ द डिपार्टमेंट. हांवें जॉयंटूच मागला. हांवें जॉयंटूच मागला. सो तुमकां खंयची डिपार्टमेंटा लागता पळय की तुमी आमचे इंडिव्हिज्युअल हांवें जॉयंट मागला. हांवें इंडिव्हिज्युअल मागोवंक ना. तुमकां स्पेसिफीक हांवें मेन्शन केलां हांव जॉयंट कित्याक मागता की सगळ्या डिपार्टमेंटाक कळपा जाय ही गजाल. सो हितून हांगासर कितें आहा, तेंच्यांनी खंयचो रिपोर्ट घेतला, हांगासर कित्याक रिवर ड्रेजिंग चल्ल्या, ही तुमी फायंड आउट करपाचो आनी तेजेर एक्शन रिपोर्ट आमकां दिवपाचो. आनी हें आमी जावपाक दिवचें ना. आमचे भितर कितें आसा पळय आमचे ते हांव मेन्शन करतलोच. तुमी मेन्शन करा, तुमकां स्पॉट दाखयल्लो. सो म्हाका जॉयंट इन्स्पेक्शन जाय. तुमी रिशेड्यूल करा परत जाता जाल्यार आनी जॉयंट इन्स्पेक्शन तुमी एक काम करता म्हणजे कलेक्टराक बी तांकां मातशें हें करा, जॉयंट इन्स्पेक्शन दवरा तुमी, कित्याक आमी तांकां डायरेक्ट करूंक शकना न्ही तशें. बरें, तुमकां जाय हांव परत करता तुमकां जाय जाल्यार. तेंच्यांनी शेड्यूल केल्यार बरें पडटा. आमची येतात आमी, आमकां प्रॉब्लेम ना. सपोज हांगासर परमिशनाक बीन कितें येयलें जाल्यार तें ऑन होल्ड उरपा जाय. म्हाजे ऑन दीस कंप्लेन ज्या म्हणसर हांगासर फिजिकली ते येवन तेजी डेप्थ कितें आसा, कितें हांगासर जर इन्स्पेक्शन जायना तेंचे परफेक्टली आनी क्लीन रिपोर्ट दिना जाल्यार तुमचे डिपार्टमेंट रिस्पॉन्सिबल आसा. आतां तुमी पयल्यान तुमी हांगासर पयल्यान कितें जालें, आरपोरा कितें जालें तें पयल्यान. सो तेजेर तुमी अंडरस्टँड करा की एक डिपार्टमेंट म्हणून खंय फॉल्टी आसा जाल्यार कितें जावं शकता. आनी हांगासर तरी तुमी लोकांचे सगळ्यांचे पोट मारतले. ह्या कसिनो आमकां गरज नाय. सो हेजेर तुमी फोकस. म्हाका म्हणजे मेन म्हणजे खबर नासलें की ड्रेजिंग कित्याक जाता तें, ताका लागून हांव म्हाका पयलीं सायड विजीट केलो. म्हाका बरयल्लें आसा रिवर ड्रेजिंग कित्याक लागून जाता दिसा. व्हिडिओ मातशें म्हाका ते तुमचे हांव तुमकां सगळें मेल रिसेंड करता. पण हांगासर परमिशन दिवपाक जायना. दिला जाल्यार ते ऑन होल्ड उरपा जाय, बिकॉज आमची कंप्लेन आसा. ते फायंड आउट करता कितें फायंड आउट करा जाला जाल्यार आमचे. आनी कितें आसूं म्हाका म्हाजो नंबर आसा तुमचे कडेन, म्हाका अपडेट करा ह्या हेचेर. कळ्ळें म्हाका एवरी टायम येतले तिथे काय खबर ना म्हाका कितें खंयच्या नांवान येता ती खबर ना. पळय खंयच्या नांवान येतली, पूण तुमकां सांगलां न्ही ह्या स्पॉटाचेर जर येयली विथ फोटोग्राफी तुमी घेतल्याच न्हू. सो ते तुमकां कळपा जाय की हांगासर खंयचोय कसिनो यो. आतां हांवें तुका एक नांवां घेतलें, हांगासर कितलेशेच कसिनो अशे, हांगा खंयचोय यो, बट ते तुमी दाखोवपा जाय न्ही बाबा कितें कंप्लेन आसा, कित्याक लागून सांगलें हांगासर लोकांचे पोट कशें मारतले तें तुमकां सांगलें. सो हेजेर तुमी फोकस घालता आनी हेजेर तुमी लक्ष दिया, हें इम्पॉर्टंट. सारकें खंयचोय यो, हांगासर त्या रिवर ड्रेजिंग चालू आसा आनी 5 फ्लोराचो. मागीर तुमी विचार करा कितले डेप्थ वयतले ते. हें सारकी गरज आसा. हांव तुमचें कितें आसा तें हें करता, पुटअप करता. चलता. फक्त मागीर जॉयंट इन्स्पेक्शनाक मातशें तुमी कलेक्टराक सांगल्यार हांव घालता. तरी पूण तुमचे तुमी जी डिपार्टमेंटान सांगल्या पळय ती तुमी फॉरवर्ड करा. हांव बी तें बसून जावनी इन्स्पेक्शन एक तुमकां डिपार्टमेंटान. आतां आमचे जर कोणाक फॉरवर्ड करपाचें बी आसा न्हू जाल्यार हांव ते फॉरवर्ड करपाचें ते हें करता आमच्या थ्रू. म्हणजे आतां बेजर म्हाजो रिपोर्ट आसतलो पळय ते कोणाक लागता तांकां हें करूं शकता अशें, म्हणजे आमी प्रपोज करता ते. चलता चलता. तरी म्हणजे तुमी ते व्हडलें लिस्ट दिलें न्हू कोणा कोणाक जाय पळय. हय हांवें तुमकां सगळें घालून दिल्लें आसा. कोण हांगा पळय गोवा कोस्टल विलेज पंचायत मागूर डिपार्टमेंट ऑफ फिशरीज, कलेक्टर नॉर्थ वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट, गोवा पोल्युशन कंट्रोल, ही सगळें पळय ही 6 डिपार्टमेंटां येता. 6 डिपार्टमेंटांक हांकां वांगडा इन्स्पेक्शन जावंक जाय आसलें की ना. सो ताका लागून आतां तुमचे एकूच डिपार्टमेंट येयलें. सो हांवें जॉयंट मागलें. सो तुमचे इंटरकनेक्ट करून तुमी ते सगळें हांगा बरयलां पळय रायट. कायंडली कंडक्ट अर्जंट सायट इन्स्पेक्शन, सबमीट रिपोर्ट टू द कम्युनिटी आनी मागीर पिनल एक्शन अगेन्स्ट वायलेटर अंडर मागीर बाकीचे आसा हितून सगळें. हे पळय हे लिंक हे पळय, हे लिंक आसा. हे लिंक ओपन करा, सिस्टमाचेर लिंक ओपन करा. ओपन तुमकां व्हिडिओ सगळे येतले. म्हाका आनी कांयच धाडपाची गरज ना. मेलान सगळें आसा. मेल आमचे आसा न्हू ते IT कडेन वयता आमकां तें तुमी पळया न्हू. प्रिंट बसून येयला ती मेल तेंच्यांनी पळोवपा जाय. तुमकां तो प्रूफ तेंच्यांनी डावनलोड करून तुमकां दिवपा जाय. सो हांगासर सगळें हांवें मेन्शन केलां मरे पळय.
No permission should be granted for any commercial dredging in the Mandavi stretch adjoining. Erase मागूस. Erase मागूस. सो हांवें क्लियरली मेन्शन केला सो तुमी हांगासर बाकी सगळं वाचा हें क्लियरली वाचा आनी कॅरी फॉरवर्ड करा सगळ्या डिपार्टमेंटांक मागया सेपरेट हांवें एनआयओकूय धाडलेलें तें सो तेंचोय रिपोर्ट जावं आमकां तो सेपरेट घेता सो ह्या डिपार्टमेंटाचो ऍटलीस्ट आमकां स डिपार्टमेंटाचो आनी परत फायंड आउट करचें पडटलें की ते सायडीच्यान बी कितें तेंच्यांनी म्हणजे तिसवाडीचे तुम्ही फायंड आउट करा हांव find out आतां करता. हे रिव्हरीचो मिड पॉयंट खंयचो तो तुमी फायंड आउट करून सांगा आमकां खबर आमकां ना. दोनूय सायडीच्यान येता न्हू कित्याक आतां हांव बार्देस हेच हांगा पण येता ते सायडीन दुसरो पळयतले म्हणून हांवें कितें जाणा, केलां म्हणून- फिशरीजाकूय घातला कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साक कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स काय थंय आसा हय. सो कलेक्टर खंयचो पणजे लागला आमकां मेन हय. सो कलेक्टराक आख्खे ज्युरिस्डिक्शन येयलें हय. सो तुम्ही ते म्हणजे मातशें ऑटोमॅटिकली कलेक्टरा थ्रू मातशें प्रेशर करून हे करा की प्रेशर आमी सांगपाचें सांगता तुमी जॉयंट इन्स्पेक्शन मागया फुडलें आमी आमी जॉयन पळयता. मागचे ना तेंच्यांनी मागो जाय आमी तुमकां घातलेलें आसा तुमचें इंटरकनेक्शन नाका हांवें जॉयन मागलां न्हू तें. जॉयन म्हणजे आमी तेंच्यांनी आमकां सांगलें न्हू आमी ते आसतले तुमच्या वांगडा. चलता तुमी आमी कशें joint करा हांव कित्याक फुडें सगळें- कॅरी फॉरवर्ड करता कित्याक खंय आमी आतां कलेक्टराक आमी डायरेक्ट करूं शकना न्हू कित्याक ते आमचे तुम्ही फोन करून विचारू शकता बाबा तुम्ही असायन केला जॉईन इन्स्पेक्शन ना हे तुम्ही फाइंड आउट करा न्हू ते आमच्या हातीन ना डिपार्टमेंट तुमची गव्हर्नमेंट तुमचं म्हणजे तुम्ही आता कामाक आसा म्हणजे तुमकां सगळें इंटरकनेक्ट करून करचें पडलें तें आय थॉट तुम्ही सगळे येतले कित्याक हांवें 6 जाणांक घातलेलें आसा न्हू आतां तुमी एकले येयले बाकीचे तुमी केला म्हणून कशें कळटलें म्हाका म्हाका काय अजून एकूच जॉईन इन्स्पेक्शनाची एकूच मेल येयला ती तुमच्या डिपार्टमेंटाची जॉईन बाकी येवपाक जाय न्हू सो तुमी इंटरकनेक्ट करपाक जाय स्पॉट दाखयलो होता तुम्ही कॉपी केला आमकां म्हणून आमी ते एक सायड विजीट पळोवया हय म्हणून पूण हितून डिपार्टमेंटाक तुमी पळया न्हू आणि ते आमी खंयचे हे इमेजीस फॉर कनेक्टिंग लिंक्स सो ही ओपन करपाक जाय कॉपी आमकां केली न्हू आमी मेन सगळ्यांक केल्या पण कितले जाणांक केले सो तितून मेन जॉईन डिपार्टमेंट सांगला तुम्ही न्हू कॅप्टन ऑफ करता हा. तेंच्यांनी शेड्यूल करपाक जाय करपाक जाय सो तुमी ते हय. फोन करा सगळ्यांची ईमेल आहा फोन आसा फोन करा जॉईन मागया बट आमकां तो मदीं वचून करपाक जाय तेजो डेप्थ कितें आसतलो आमकां तो खबर ना येदी व्हडली बोट येता ते कितले ड्रेजिंग करतले भितर ते आमकां खबर ना ते टॅक्निकल्स सो आमकां ते खबर ना सो आमकां तुमी सांगा कशें कितें मागीर तशें मागीर विलेजर्सांक कळोन हांगासरले बाबा हांगासर रिवर ड्रेजिंग कितलें जाता ते पळोवन सो हितून आमचें सोल्युशन आनी कांय ना डन करुया तुम्ही फोटोग्राफी बीन घ्या पयलीं फोटो बीन मारात जावं तो म्हाकाय घेवन मारात सो तुमी आमच्या कडेन इन्स्पेक्शन केलां जावं न्ही रोहन कलंगूट. रोहन कलंगूट म्हाजो एड्रेस आहा तेजेर नंबर तो सेम सेम नंबर विलेजरांक खबर आहा सगळ्यांक खबर आहा विलेजान कितें हय लोक जमले म्हणून ते व्हिडिओ पळया म्हणटा कितें आसा जे आमच्यार आमी लेटरां करिना कांय ना बेश्ट हांगासर आमचे विलेजर्सांचें कर्तव्य तें काम करपाचें कित्याक सांग पळय फायनली ते लेटरांय करपाचें हें करपाचें सो तें फाटसून आमी चालू दवरलें आमच्या वटेन जाता तितलें सो तेंचे डिपार्टमेंटांतले कोण येतलो आमकां त्या विलेजर्सांक सांगतलो हें तेंच्यांनी ह्या विलेजर्सांक सांगपाक जाय की तेंचें पोट चलता हांगासर फोटो घ्या तुमी हांगासर सो आयज आमी इन्स्पेक्शन गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डांतल्यान आसले हांगासर सो तेंचे एकूच डिपार्टमेंट येयलें आनी तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन केलें बाबा तेंकां तो स्पॉट दाखयलो खंयचो बट बाकीची 5 डिपार्टमेंटां येवना ह्या हितून कॅप्टन पोर्ट्स आसा फिशरीज आसा मागीर कलेक्टर्स आसा कन्सर्न विलेज पंचायत आसा हेंच्यान ते सगळें कॉर्डिनेशन करून एकामेकाक फोन करून ते हांगासर जॉयंट इन्स्पेक्शन मागोवपाक जाय आसलें बट आयज ते डिपार्टमेंट गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड तेंच्या वटेनच्यान येयलें बट हांवें सांगलें परत तें आमचें जॉयंट इन्स्पेक्शन करुया आनी हेजे फुडें कशें तें आमी वचया पण आमकां हें इन्स्पेक्शन मिड ऑफ द रिवर वचोन तें इन्स्पेक्शन आमकां तेजो रिपोर्ट कसो कितें आहा तो तेंचे कडल्यान जावं कंप्लिटली सो हितून विलेजर्सांकूय एक मेसेज दिता की आमी कंप्लेंट घातल्या तुमकां आमचे कडल्यान कितें सपोर्ट जाय तुमी एनी टायम फोन करा सो आमच्या मिडियाचेर येतलें आमच्या गोंयचो पात्र न्यूज चॅनलाचेर येतलें सो थंयसर तुमी मेसेज करा हो म्हाजो नंबर तुमकां आउट करता 7499519609 हेजेर तुमी फोन करा पण हें आमी सगळ्या डिपार्टमेंटा थ्रू इन्स्पेक्शन घेवन तुमच्या फुडल्यान रिपोर्ट दवरतले थँक्यू दाखय हे सायडीक म्हणजे सेंटरा कशें हय हय एक बोर्डा पळय ती फाटल्यान ते बोटी कडेन आसूं शकता
अप्रॉक्सिमेटली हांगा एक फ्लॅट हय चलता हय ते 5 फ्लोराची बिल्डींग म्हणल्यार तुमी तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.